सगळे पहिले या आणि तो न्हिदलेलो मरे आनी म्हणून गेलो दिसता वयर दिसता विचार मरे तेका कोणी फोन केलो तो सूरज यो तू राव मरे कितें रे तीर्थ आज आमी सगळे हांगासर एकठांय जाल्ले आसात. आमी सन्मानान आमी एकठांय जातात आनी ही पुण्यतिथी आनी तेजी जयंती आमी साजरी करतात. आनी आमकां केन्ना दिसूंक जायना की मायकल आमदार जाल्या पासून ज्या भाऊच्या कार्याची तोखणाय आनी भाऊन केल्ल्या सगळी उदरगत महत्वाची म्हणजे शिक्षण व्यवस्था. आणि त्याने सन्मानान सांगले बापायचे इच्छेन आणि बापायच्या फुडाकारान आणि त्याच्या इच्छेनुसार आपण मराठी शाळेत दाखल झालो. त्या भाऊन जो प्रस्थापित केले त्या शाळेन हे आतापर्यंत भाऊचं गौरव. आणि त्याच बरोबर शेतकऱ्याचे आणि मुणकराचे जे प्रश्न जे आसात त्याचो त्याने नेहमीच प्रत्येकाका उल्लेख केल्लो आसा त्या भाऊच्या कार्याचो. हांव तेजे पयले भाऊचो आज जो सेवक म्हणून पयले मना वचून तेजे आभार प्रदर्शीत करता आनी तेका धन्यवाद दिता आनी तेका दीर्घायुष्य पयले देवादेविका कडेन मागता आनी भाऊ कडेन मागता तेका शुभ आशिर्वाद दिवपाक तेज्या सारको तेका कायम तेका तेजो जायसर तेका ह्या संवसारान दवर म्हणून. हांव मुद्दम तुमच्या म्हायती करता सांगता. आता JSIDCचो चेअरमॅन जाल्या नंतर जो तेणे कोंगुडच्या आणि कांदोळीचो जो उदरगतीचो फुडाकार जो घेतला हे दिसता पळय तुमकां सगळें हे सगळें क्लीन. तसो तुजो आतां बाजारान दिसता पळय ते डेव्हलपमेंट हो सगळो JSIDCचो चेअरमॅन जाल्या उपरांत ताबडतोब तेणें हातीन घेतले. आनी काल तुमकां खबर आसतली कांदोळी निल्लाच्या परिसरान तेणें म्हणटा तें म्हत्वपूर्ण एक गार्डनाचें काल उद्घाटन केलां की सगळ्या भुरग्या बाळांक जाणट्या नेणट्यांक तेजो फायदो जावचो म्हणून ट्युरिस्टाचें तें आकर्शण तेजें जावचें म्हणून असो तेणें काल तेणें थंयसर एक प्रकल्प तेणें पूर्ण केला. आनी हेच प्रकल्पाचे पूर्ण येवन हांव तेजे कडेन एक म्हत्वाची सूचना करता. तेज्या JSIDCच्या कार्यान भाऊच्या समाधीच्या भाऊच्या पुण्यस्थळाचे जे तेजें सुशोभीकरण जे तेणें हातीन घेतलां तें सुशोभीकरण नुसतें तें सुशोभीकरणानूच भायल्यान ताजो देखाव न जाता. जेजो भाऊचो जर पुतळो उभारणीचो जर तेणी संकल्प केला तेजो अर्ध पुतळो न ताचो संपूर्ण पुतळो तेजो जावचो. आनी भितर जे तेजे जे जागा आसतली त्या भितर त्या पवित्र स्थळान तेजो भाऊचो थोडक्यान तेजो इतिहास तेणी थंयसर ते बरोवन दवरचो करून दवरचो की प्रत्येक ट्युरिस्टाक प्रत्येक पर्यटकाक तेजी जाणीव जावपाक. हांवें सदांच जशें तेणें आज तो भाऊचें कौतुक करता व्हावा गाता सगळे कडेन खंयच्याच आमदारान खंयच्याच मंत्र्यान आमच्या हातून येणाऱ्या खंयच्या पक्षाच्या आमदारान आनी मंत्र्यान केन्नाच भाऊचा साधो उल्लेख सुद्धा केलो ना की भाऊमुळे आम्ही आमदार झाले आणि म्हणून हे मंत्रिपद आम्ही भोगले आणि आम्ही सगळे बलाढ्य झाले म्हणून. हे फक्त मायकल हेज्या करता. मायकलाक हांव विनंती करता पोरूय केल्ले हांवें आनी आतां येवन याद करता ताका. आतांचे जे आमदार विधानसभेचे जे कार्य आसतले ते कदाचित निमणो म्हाका दिसता तेजो ऑक्टोबरान काय नोव्हेंबरान आसतना हांव नको तेकाच खबर आसतली. हांवें म्हणलेलें ताका ही सगळी आठवण करून तुवें जी आठवण केल्या तेजें जर पुण्य कार्य जर जातलें जायत जाल्यार भाऊक
जशा त्या केंद्रीय सरकाराकडच्यान सगळ्यांक मरणोत्तर ज्यो आमची पुरस्कार दितात, भारत रत्न पुरस्कार दितात, तो भारत रत्न पुरस्कार मायकलान त्याची सूचना करची या विधानसभेन आणि त्यांचे दोळे उघडचे आणि हे भारत रत्न दिवपाक त्यांनी शिफारस करची आणि गोंयच्या जनतेचो हो मान सन्मान करचो ह्या भारत रत्नान. इतलें सांगता हांव. भाऊसाहेब बांदोडकराक आदरांजली पावोवपाक आयज भाऊ सारको मनीस गोंयांत जावं आसलो पूण आजून गोंयांत जालो ना. कित्याक भाऊन आख्या खेड्या पाड्या सगळ्या भुरग्यांक शिक्षण एक मेन करून दिलें. पूण आयज आमी कितें शिकून आयज वयर सरले. अशाच सगळ्या भाऊच्या बरोबर आमच्या एकनाथ सांगला मायकल बाबा आमचो आसा जायतें काम करता. तशेंच तेणी फुडें व्हरचें आनी हांगा आमी सदांच एकठांय जाताले आनी आयज आमच्या मदीं आमची भयण प्रतिभा असल्या कामाक कित्याकूय आसताले हांगा आनी सदांच उडून येताले बावडे केन्नाच ना चुकता हांगा हजर रावता. ती आयज आमच्या मदीं ना. तेच्या मातम्यांक शांती मेळों सांगता आनी अशेंच हांव भाऊची तोखणाय करपा सारकें आमी नागशेचो खंय तितून हांव कांय सांगपा येना. आज 3 टायम जाले हांव मायकलाक पळयता हें काम करता. हें काम तेजे कडेन जावचें आनी तो भाऊमय जावचो. भाऊमय म्हणजे भाऊ सारको जावचो ही सदिच्छा हांव व्यक्त करतां. भाऊक आदरान गेली दिता आनी 2 गोश्टी हांव तेजे कडेन ह्या चॅनला वरून आनी ह्या भाऊच्या हितून साक्षीन हांव तेजे कडेन मागतां. एक म्हटल्यार भाऊक हांव 3 टर्म जाले हांगा सांगता काय सत्री दी वा लोकांक सत्री वाडटा पूण भाऊक सत्री घालची ह्या टर्माक हें इलेक्शन येवच्या पयलीं ही म्हाजी मागणी. दुसरी तेणी सांगली निल्ला आनी हांगा थंय बरें सुशोभीत करीन केलां मान्य करता पण थंय बायलेक मुतोंक वयता जाल्यार टॉयलेट ना. तो टॉयलेट थंय घालचो आनी मागीर सांगचें. ह्यो 2च विनंती आहा आनी भाऊक आदर कर 2 शब्द सोंपयता. एक स्टोरी सांगतले तर तेन्ना हांव 10 वर्साचो आसलो आनी विधानसभेन आमी वयताले. एक सांगपाची गजाल म्हणजे हे गोंय शाबीत रावला भाऊ साहेब आनी जगद शिकेऱ्याक लागलो. कित्याक ते भितर झगडटाले. भाऊ सांगतालो जगद शिकेराक बाबा तूं झगड आपूण पळयता हे महाराष्ट्रान घालुया नाका. आनी ही अशें दोळ्यान पयली एक घटना आहा ती तेंच्यांनी सांगले आनी ते एसांब्लीन झगडटाले पूण भायर येवन हांवें ते एकामेकाक मिठी मारताले हें हांवें म्हाज्या पळयलां आनी गोंय हें साबीत दवरलां. तुमच्या सगळ्यांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा पुण्यस्थिती भाऊ साहेबाक कित्याक सर आमचे मुखार आमचे मायकल सर आहा सगळेच आमचे फुडारी एकनाथ बाब तो सदांच आमच्या भाऊ साहेबाची पुण्यती देवी आनी कितें आसा जाल्यार तो सदांच फुडाकार घेवन हांगा देव करता. सगळो वेळेर आमी सगळे भाऊ साहेबाचे बरे आयज एवरी इयर उलयता. तेणी बहुजन समाजाक भरपूर काम केल्लें आसा. शाळा तशेंच विशय बारीक लोकांचो आनी आयज मातशें तेंचो एक मंत्री आहा तेजे बद्दल खूब लोकांचें हें आसा. कित्याक आमचे लायटीचे बद्दल सगळ्यांक वाडलेलें आसा. आमी सरकारा कडेन सांगलेलें आसा तशेंच तेजे कानार पळयलें आहा. तेंचे स्टाफ आहा तेंची मातशी गर्व सोडूंक जाता. लोकां कडेन उलोवप तेंचे सारकें जायना पूण आमी वचून वयतले आमदारान आमचो विशय काडलेलो आसा आनी तेणी त्या सरकाराक कळयल्लें आसा. तेणी सरकारान ती जी बिलां वाडलेली आहा तेजेर कमी ऑलरेडी हे केलां फुडल्या बिलाक तुमकां देंवन येतली म्हणून. तशेंच आमी तेंचो मंत्री आहा आमचो भाऊसाहेब ढवळीकर साहेब तेजे कडेन मागता तेणी हेजेर लक्ष घालचें आनी हेजे लोकांक सगळ्यांची बरी सोय करची. हांवें बांदोड भावाची पुजेची आनी एक आमची जयंती आनी आयज जो आसा तो पूर्ण दिसत आमचे म्हणजे आयज गोंयचे आमदार आसात ज्येश्ठ समाजसेवक एकनाथ नागेकर तशेंच म्हाजी सगळे मित्र मंडळ भावाचे प्रेमी सांगता सगळ्यांनी कितें भावाचे बद्दल कितें म्हणून काम केलें आसतलें कित्याक आतां म्हाजे दोन शब्द सांगपाचो प्रयत्न करता. जो भाऊसाहेब बांदोडकर जो आमच्या गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री हांगा गेलो तेन्ना आमी गोवा स्वातंत्र्य जावन आमकां थोडीच वर्सां जालीं म्हणजे अवघी थोडी आनी तेन्ना आमी पोर्तुगीजाच्या गुलामगिरीतून भायर सुटलेले. आमकां कांय खबर नासलें. आमी एका दहशती खाला आमी आमचें जिवन जगताले. परंतु भाऊसाहेब बांदोडकर येवन मुख्यमंत्री जावन तेणी आमच्या गोंयाची सुदारणा केली. शिक्षण पयलीं म्हणजे तेणी शाळा सुरू केली इस्कॉलां सुरू केली. स्पोर्टाक तेणी प्रोत्साहन दिलें आनी
गोंयचे शिल्पकार म्हणटात पळय तसो भाग्य विद्यार्थी गोंयचो भाऊसाहेब बांदोडकर ताका म्हाज्या मनांतून हांव विनवणी श्रद्धांजली अर्पण करता. सगळे जमिल्ले मनीस बाब एकनाथ, आमचो अध्यक्ष बाब समीर, स्पेशली आमकां निल्लासून येवपी आमचो बाब पिळगांवकर, आमचो सगळे क्षेत्रांतले मनीस, आमचे MG पार्टी, काँग्रेसचो हिंगासरलो लिडर आनी BJP, VGDP हा कोण सर्व धर्म सगळे हितूंतले म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरान सगळे पार्टीच्या लोकांक एकठांय हाडलेले आहा. हे पयलें तेजें म्हणजे आयज पासून तेजी लिगसी जी आहा तेणें सुरवात केल्ली की स्कुलां सगल्यांक म्हणून धर्म भेद भाव कांय चलना, म्हणजे एवरीबडी शूड गो टू स्कूल. जे मुणकार कायदो आहा आनी जो कूड आहा तो सगल्यांक लागू जावचो, ते खातीर आयज सगळे जाण हिंगासर एकठांय जाता. म्हणजे वेगवेगळे पक्षाचे पदाधिकारी म्हणजे लिडर्स, MG ते काँग्रेस ते BJP ते हे सगळे येयला, RG आसतले कोण, म्हणजे अशें भाऊसाहेब बांदोडकर सगळ्यांक एकठांय हाडटा. आनी तशेंच म्हाका दिसता आयज गोंयांत एकजूट जावपाची गरज आहा फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा. आनी गोवा गोंयकारांक उरपा खातीर जें कितें आमी करपाक जाय तितलें करपाची गरज आहा. वी शूड नॉट वेट फॉर कोर्ट्स टू डिसायड. म्हणजे जें कितें गोश्ट एक जाता आनी कोर्ट ताजो निर्णय घेतलो अशें रावपाची गरज ना. भाऊसाहेब बांदोडकर तेन्नाय म्हणटालो जेन्ना आमकां गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्ली जी आमची विधानसभा आहा तितून आमकां पावर दिल्ले आहा कितें बरें वस्त करपाक, जाल्यार थिंगाच पावर दिल्लो आहा जो तर कितें रॉंग जालां ते हितून कितें रॉंग जालां तें सारकेंय करपाक थिंगाच दिल्लो. आनी त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एक आसपाची गरज आहा. जे एक मतान आमी गोंय सांबाळपाची गरज आहा. स्टार्ट केल्ली म्हणून आमी हिंगा सगळे आयज जमिल्ले आहा. आनी तेचे लिगसी फाटल्यान जी तेजी समाधी आहा पणजे ती GSIDCन 15 कोटीचें काम दिवन सुरवात केल्ली आहा. तेजें काम 70% कंप्लीट जालां. 30% ह्या 2-3 म्हयन्यांक सोंपयता आनी इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट जावच्या पयलीं तेजें आमी इनॉग्रेशनूय करता. हें हांव सांगूंक सोदतां की पर्सनली येता त्या विकान ह्या विकान म्हणजे थोडे चड करून मंडे ट्युजडे आमी तेजे एक आढावो घेतले. म्हणजे वील गो टू द प्लेस, चॅक द वर्क, कंप्लीट जे कितें तेजें काम थिंगासर उरलां. कित्याक ही इज वन ऑफ द टॉलस्ट लिडर, द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हू लेड द फावंडेशन ऑफ आयज जो आमचो म्हणटा प्रायम मिनिस्टर विकसीत भारत. जे विकसीत गोवाचे फावंडेशन तेणें एक टायमार रुजयल्लें म्हणजे किल्लायल्लें. म्हणजे लिबरेशन जावन जो तर कोणें विकसीत गोवाचें फावंडेशन घातलें, वायब्रंट गोवा, मजबूत गोवा, स्ट्रॉंगर गोवा, जाल्यार ते भाऊसाहेब बांदोडकर. आनी आमी सगळे लिडर जावं तो मनोहर पर्रीकर आसूं ते सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं तेजे पयलीं प्रताप सिंग राणे जितके मुख्यमंत्री जावन गेले आनी बरे लिडर जावन गेले गोंयचे. लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं आमचो आदलो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जॅक सिक्वेरा. हे दीज आर ऑल द पिलर्स ऑफ आवर गोवन डेमोक्रेसी हू पास्ड अवे एंड वेंट. दे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड समथींग ऑर दी अदर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा लायक दीज ग्रेट लिडर. आनी त्या खातीर हांव म्हणूंक सोदता इतलेंच की तेजी लिगसी आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी तेणें जें कार्य केल्लें त्या टायमार ते आमी सदांच उगडास धरपाक जाय. आनी भुरगीं जीं आतां निकती 5थानसून 6थान वयता, 8थानसून 9थान वयता, 9थानसून 10थान वयता, तांकां ह्या ग्रेट लिडराची गजाल तांकांय कळपाक जाय. म्हणजे हो कोण आसलो, हेणें कितें कितें केलां गोंया खातीर, बारीक लोकां खातीर कितें केलां, गरिबां खातीर कितें केलां, शिक्षणा खातीर कितें केलां, हें म्हाका दिसता सगल्यांक कळपाची गरज आहा. आनी तेन्नाच भाऊसाहेब बांदोडकर जो आमी उलयता सदांच फर्स्ट चीफ मिनिस्टर, तेणें हें काम केलें तें सगल्यांक कळटलें. आनी स्पेशली जेनरेशन्स जी आतां येता
तांकांय कळटलें आनी ही लिगसी आमी वांगडा रावन तेजी फुडें व्हरया. जें कितें गोंयांत बरें करपाक जाय तितलेंय करुया इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. तिथी आमी साजरी केली. हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLAक तेणी टायम काडलो आनी हांगा येता तो सदांच हांगा येता. तशेंच आमचे कार्यकर्ता, आमचे सोशल वर्कर, आमची प्रेस मिडिया येयल्या बद्दल हांव तांकां देव बरें करूं. मातशी सत्री काड